प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सेरिना फेर्नांडीस. मुगे चेडो बरो नासलोलो आनी ताका पोतपोतून थंडी जाताली. ताका लागून हांवें ताका दोतोरागेर व्हरलो आनी दोतोरान सांगलें ताका चेस्टाचो एक्सरे काड म्हणून आनीक ब्लड चॅक कर म्हूण सांगलें. चेस्टाचो एक्सरे तेगे नॉर्मल येयलो, पूण ब्लड चॅक करून डॉक्टरान सांगलें तेगे क्रेटायन वाडलो आहा म्हणून आनी किडनी फंक्शन जायनाय म्हूण सांगल्यो. हें दोतोरागे उतरां आयकोन म्हाका शॉक येयलो आनी सगलो वोगोत हांव रोडोन जेजू कोडे आनी सायबिणी कोडे मागतालें मुगे पुता बोर कर म्हणून. मार्चाचे म्हयन्याक ब्रदर विल्सनागे रिट्रीट जालोलो हिंगा. हांव बाबा घेवन हिंगा रिट्रीटा येयलें आनी ब्रदर विल्सनान तेजे हात धरून मागणी केलें आनी म्हाका सांगलें तुगे चेडो बोरो जातोलो, तेगे दोनी किडनी फंक्शन जातो म्हणून. दोतोरान सांगलो ते भशेन एका म्हयन्यान हांवें कोंतून टेस्ट केलें आनी आतां डॉक्टरान सांगलां तो रिपोर्ट चोयन सोगलें तेगे पयलीं कोच्यान आतां रिपोर्ट बरो आहा म्हूण सांगलां. हांव जेजू आर्गां दितां आनी म्हज्या काळजाचे खोला इकतां. ब्रदर विल्सनाक थँक्यू म्हणटा. Praise the Lord. Hallelujah.